कितल्या दीस जाले एक्सिडंट मेजर जालेले आसा आनी तुमी पयलींचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्ले, कशें पळयता सिट्युएशन गोंयांत? एक म्हणजे जे कोण एक्सिडेंटान मेले त्यांच्या कुटुंबाक पयलीं म्हणजे जें दुख्ख जालां त्या दुख्खाच्या हांवूय सहभागी आसा. सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट रॅशलेस ड्रायव्हिंग जें आसा तें बंद करपाक जाय आनी त्या खातीर ट्रॅफीक पोलीस आनी RTO हांणी कडक मोहीम आयोजन करचें पडटलें आनी तें करपाक जाय. कालचो जो एक्सिडेंट जाला तो एक्सिडेंट हो मॅन मेड एक्सिडेंट, म्हणजे जो कोण ती गाडी घेवन ब्रिजार ओवरटेक करता आनी ती बी स्पिडीन आनी उजवे सायडीन येवन त्या भुरग्याक मारता, हाचे वयल्यान एक सिद्ध जाता की तो दोळे धांपून गाडी चलयतालो काय कितें हो प्रश्न. ताचें लायसन्स तर कॅन्सल करपाकूच जाय, ताका पनिशमेंटूय तसोच जावपाक जाय. जो दुसरो वास्को एक्सिडेंट जाला तो फाटल्यान स्कुटर हाडून मारले दिसता अशें म्हणून हांवें आयकलां. एक्झॅक्ट कॉज हांव नकळो, पूण खंय तरी आतां स्ट्रिक्टनेस हो सगळ्यांनी धरपाक जाय. आपूण बिहेव केले शिवाय दुसरो बिहेव करचो ना, त्या खातीर आपल्या पासून ही सुरवात जावपाक जाय. म्हणजे हांव जेन्ना उलयतां तेन्ना म्हजे तर्फे ही सुरवात जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी ती जावची. आनी तो प्रयत्न ट्रॅफिकान आनी RTOन करचो आनी लोकांनी तातूंत समरसपणांनी भाग घेवन हे एक्सिडेंट कमी करपा खातीर प्रयत्न करचो. सो टायम येयला स्ट्रिक्ट लॉ जावपाक वो आसा आमकां? लॉज आर व्हेरी स्ट्रिक्ट. आमकां इम्प्लिमेंटेशन इज रिक्वायर्ड आनी इम्प्लिमेंटेशन कोण करूं शकता? एक स्वता चलयता तो, दुसरो ट्रॅफीक पोलीस आनी तिसरो RTO. स्वता चलयता त्यानेच प्रत्येक लॉ इम्प्लिमेंट जर केलो आनी आपल्या हातूंत जर गाडी चलयली जाल्यार ह्यो गोश्टी कमी जाता. रेंट कॅबाचे आमी खूब एक्सिडंट पळयता. रॅश ड्रायव्हिंग इन रेंट कॅब हे खूब आसा आनी त्या खातीरच हो प्रश्न चड जाला. ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टन्स आशिल्ल्या कारणान गोंयांत ह्यो गोश्टी चड जायत रावल्या.